स्तोत्र 52. खोट्या मनशाचेर देवा नितीचें फर्मण. तुज्या खोट्या कोत्तुबांची बोडाय कित्याक, खोट्या नश्ट्या मनशा. फकत पेल्याक इबाड करूंक दिसभर ध्यान मन लावन आसाय. धारीच्या वाकरा सारकी जीब तुजी, घातक्यांचो बापूय तूं. बऱ्या कोडण्या परस अदीक तुका आवडटात वायट कोत्तुबां, स्वता परस चड तुका मानता फट. फटकिरे जिबे तुका मोग फकत इबाड्या उतराचो. देखूनच देव तुका इबाड कोत्तलो, सासणांक तुजो बसून करून सोडटलो. तुज्या बिडारांतलो तुका ओडून काडटलो, पालां सयत जिव्यांच्या देसांतलो तुका तो भायर घालतलो. हें पडलें प्रमाणीक मनशांक भें दिसतलें. ताका हांसून ती म्हणटलीं, हो रे तो देवाक आपलो किल्लो कसो घेनासलो तो. आपलेच गिरेस्तकायेचेर विस्वास दवरून आसलो आनी खून करून आपूण वाडला चोडला म्हूण बोडाय दाखयतालो तो. पूण हांव जाल्यार देवाच्या घरांत मातलोल्या जैतुनाच्या झाडा सारको. कोंवाळ्या देवाचेर म्हजो विस्वास आयज आनी सदांकाल. तुवें अशें केलांय देखून निरंतरी तुका दिनवासतलो. तुजो मोग कोत्तोल्या मुखार तूं भोव कोंवाळ्ळो म्हूण हांव परगट्टलों. देवाचें उतर हें.